Hey, Mr. Mac. Yeah, how are you today? You Every okay? day is a good day, my friend. हो आमचो मॅक गोंयचो टॉप बॉडी बिल्डर गोंय सोडून युरोपाक गेला इंग्लंडाक आनी तेय गांवांक तो बॉडी बिल्डर करून गोंयचें नांव वयर काडला आनी आतां तो आमचो इंग्लंडाचो बॉडी बिल्डरांचो जज जाला. हो आमकां गोंयकारांक व्हडली पोरबी आनी उमेद. प्लस तेणें पोर्तुगालाकूय बी कॉम्पिटिशनाक पार्ट घेतला न्ही रे. होय. Thank you, sir. जिखोन आनी आज हांवें ताका बिचीर इंट्रोड्यूस आपयला आमच्या फिशरमॅनाक 2-3 जिमाच्यो एक्टिविटी शिकय म्हूण. कित्याक फिशरमॅन फिशिंग करूंक वताय जेन्ना तांकां टायम मेळटा तेडोना हांवें मातशें जिमूय मान फिट राव म्हळ्यार मुगे भुरग्यांक. मिस्टर मॅक या सो हांव आयज पेलेचे वॉटर स्पोर्टार आहा आनी चड उमेद आनी खुशी भोगता कित्याक आयज हांव गोंयां आहा आनी आमचे भाव जे पेलेचे वॉटर स्पोर्ट आहाय तांकां मातशे थोडे टिप्स दाखोवपाक वर्कआवट आनी मातशें तांकां नॉलेज ऑफ डायट एंड वर्कआवट प्लॅन. सो ते हांव आयज So this is the way we stretch. Whether it's in the gym or whether it's anywhere, first in the morning.